फादर लॉरेन्स आणि सहायक विगार आणि मोगाच्या क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवच्या सर्व टिचरांनो आणि भुरग्यांनो, पयल्यान पयलें आयच्या दिसाचें अभिनंदन. क्रिस्तांव शिक्षण शिकच्या सर भुरग्यांक आयच्या दिसाचें अभिनंदन पाठयता हांव. हालो म्हणटना भुरग्यांनी हाय म्हणचें. हालो, हाय, हालो. म्हजे वटूक आसात न्ही, आयका इल्लें, चड उलयना हांव. दैत गे, आयकतात गे. ओके, एक ल्हानशी काणी. एक फावटी पाद्रापान आल्तार भुरग्यांक पिकनिकाक आपोवलें आनी पिकनिकाक व्हरून तांकां बरा बीच सायडीक न्हांवंक सोडलें. पूण थोडे पोखरी भुरगे आसात, पाद्रापान सांगलें आयकनात आनी दोग ते भुरगे उदकांत खेळून दर्याक मुखार गेले आनी बुडोवंक जाले. आनी ह्या वेळार विगार तो उदकांत उरता आनी तांकां वांसयता आनी भुरग्यांचो जीव राखता. आनी उपरांत घरा गेल्या उपरांत भुरगीं विशय पुरा सांगतात. आज आमचे पिकनिकाळ अशें जालें, भुरगे बुडोवंक जाल्ले, पाद्रापान आमकां वांसयलें अशें म्हणून सांगलें. दुसरे दिसा सकाळीं विगार बापूय ताच्या ऑफिसांत न्यूजपेपर वचून बसता आसतना एक आवय आयली. हे आवय आयली पळोवन विगारान चिंतलें, काल हांवें ह्या भुरग्याक ताच्या पुताक वांसयल्लें उदकांत बुडोवन मोरच्याक. आतां म्हाका कांय थँक्यू म्हणूंक ह्या गिफ्ट आयल्या अन्न आयल्या म्हण चिंतून विगार बारे संतोशान राखून आसलो. आनी ती स्त्री आवय आयली आनी पाद्राबा लागीं म्हणटा, फादर, काल पिकनिकाक येतना म्हज्या चेरक्याच्या मांड्यार तांबडी टोप्पी आसली, ती खंय आसा फादर, म्हाका ती पाटी दिया. काल दर्यांत वळोन गेली दिसता, म्हाका दी जाय म्हणून. भुरग्याचो जीव वांसयल्ल्या आवयन विगाराक देव बरें करूं म्हणच्या बदलाक ती 50 रुपयाची टोप्पी खंय आहा म्हणून विचारतात. म्हळ्यार अनुकपारपण. मोगाळ भुरग्यांनो, बी ग्रेटफूल. हे घडीत तुमकां कितें सांगलें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमकां मस्त जण आमकां कुमो करतात, सहाय करतात, आमकां मस्त बरें बरें आमकां मोग दितात. डू यू थँक देम? आज विशेष रितीन भुरग्यांनो, तुमच्या क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवच्या टिचरीक तुमी थँक्यू म्हणाचे. भुरग्यांनी काले करचें म्हळ्यार इस्कॉलाच्या टिचरीक नमस्ते करतात, पाद्राबा विश करतात, पूण दोतोर शिकोवच्या टिचरीक क्यारत ना, विशी करना, नमस्ते म्हणनात. देखून आज म्हजो पयलो संदेश तुमच्या दोतोर शिकोवच्या टिचरीक थँक्यू म्हणा. 7 दीस जाल्यार तिचे वट्टू सेल्फी काडा आनी स्टेटस घाला. आवय आनी तुमच्या क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवच्या सर्व टिचरांचो ग्रूप फोटो आसा जाल्यार तोय स्टेटस घाला. आनी तुमी तांकां टिचरीक पर्सनल मेसेज करन, थँक्यू टीचर फॉर टिचींग कॅटेकिजम टू माय चायल्ड. एक वन इन्स्ट्रक्शन तुमकां. दुसरे सुवातेर हांवें अभिनंदन पाठोवंक जाय, शाबासकी म्हणूंक जाय तुमच्या विगाराक. आज हें कार्य हांगासर भोव अपुरबायेन मांडून आयलां जाल्यार हाका प्रमुख कारण जावन आसात बाब लॉरेन्स मस्कारेनस. 2 वर्सां तांचे सांगाता हांव मडांतेरांत आसुल्लो आनी तांचे जावन हांव मस्त शिकलो. फिरगजेंत भुरग्यांक आमी कशें चलय जाय, भुरग्यांचो कसो मोग करी जाय आनी भुरग्यांक आमी कसले बरे कार्यक्रम मांडून तांचे जावन शिकलो. आनी आज हांव तांची देख घेवन रेखा फिरगजांनी भुरग्यांक चड महत्व दिता आनी भुरग्यां खातीर कार्यक्रम मांडून हाडटा. बाब लॉरेन्स सिस्टमॅटीक मनीस आनी तो काल म्हणटा नो कॉम्प्रोमायज. कितें बरें काम जावंक आसा तें जाय जायच अडकळ आयल्यार ते फूड करतात. आनी म्हाका आज ह्या प्रोग्रामाक येवंक इल्लेशे कश्ट भोगले. फादराबाई कोना, यू हॅव टू कम म्हणलो. म्हाका कांय ऑप्शन ना, एडजस्ट पडलें. कितेंय जावं बाब लॉरेन्स एक शातीभोंवत मुखेली हांवें आयकलें क्लेमेंट येता म्हणून. फाटल्या वर्सा 5 वर्सांनी हांगासर कितें जालां. विगारांतय कांय बदलावण जावना. विगार कशें आयिल्ले वेळ तशें येतात, पूण फिरगजेंत मस्त बदलावण जालां. थोडे फावटी कशें जाता म्हळ्यार विगार बदलात, बारीक जाल्ले मोठे जातात, ट्रान्सफर जातना मोठे जावन येतात, फिरगज तशीच उरता. पूण हांगा तशें न्ही फादर, हांगा विगार तसोच आसा, फिरगज बदलल्या आनी वयर पळया गे थंयसर काम जावन आसा. करेजमांत इगज पेंटींग पुरो आसा. आनी हांवें पळयलें जानेवारी म्हयन्यांत पाद्रापान एक वॉट्सॅपार मेसेज घाल्ली, पुत्तूर फिरगजेंत मुखल्या दिसाची कार्यक्रमां हांव पळोवन शर्मेलो. कितलीं कार्यक्रमां. आनी आयच्या कॅटेकिजम डेचे प्रोग्राम लिस्ट म्हज्या विगारा दाखयली. विगार म्हणूंक लागलो, येवच्या वर्सा आमी यशंत करया. वय तुमचें पळोवन
आमच्या बेल्तांगाडी ती अशेंच करूंक जाय अशें फादर लॉरेन्स म्हाका एक हांगासर अवकाश दिल्ल्या खातीर आनी तुमी हांगासर पुत्तुरांत करच्या बऱ्या वावराक हांव तुमकां शाबासकी म्हणटा. बेजाराय कितें म्हळ्यार पयलें 7 वर्सां आसतलें एका बिगाराक, आतां 6 वर्सां मात्र आनी 1 वर्स मात तुमचे संगत आसतो. 2 वर्सां आसल्यार आनी बरें आसलें म्हूण बगूंक पुरो. साडोत पाद्र्याप अत्मीक बूक थांबयतात, पूण फादर लॉरेन्स अत्मीक मात न्ही, पोटाची बुकी ते थांबयतात, बरें बरें खाण जेवण भुरग्यांक दितात. आनी तुमचो असिस्टंट पाद्र्याप सादो बळो आनी तो नवोस्तू वर्द मेळ्ळ्याक पयली फिरगस म्हूण चिंता हांव. आनी तुका एक बरें एक हांगासर हे अवकाश मेळ्ळा, मुस्त संगती तुका शिकोवंक मेळ्ळा आनी मुखार एक विगार जाल्या म्हणटेच असलीच कार्यक्रमां करूंक तुकाय साध्य जाता. शाबासकी तुका फादर. आनी हांवें खंडीत जावन शाबासकी पाठोवंक जाय क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवच्या टिचरांचो आनी कॉर्डिनेटर आनी सगळ्यांचो. कित्याक म्हळ्यार पेरंट्सांक हांवें सांगचें, क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवच्या टिचरीक तांकां हप्त्यान 1 दीस मात रजा मेळची, ती सदांच टिचरां. आनी त्या रजेच्या दिसा तांकां घरा मस्त काम आसा. हप्त्या मदें इस्कॉला गेल्यार सांजे आयतारा काम करचें पडटा, वस्तू रंबळचें जावंक पुरो आनी दुसरे खंयचीं कामां. त्या वेळार इल्लेशे 1 दीस मेळचो फ्री डे, तातूंय इल्लो त्याग सॅक्रिफायस करन आयताराची दोतून शिकयतात. आनी हे कार्यक्रम मांडून हाडूंक तुमच्या टिचरांनी कितलो वावंड काडल्या त्या भुरग्यांक प्रॅक्टीस दी जाय, आयच्या प्रोग्रामां रेडी करी जाय, कितलो वावंड तांणी केला. सो वी शूड रिमेंबर दे आर सॅक्रिफायस. तांचे काय म्हणटा बरें मोन देखून आमकां दिसना, दोळ्यांक दिसना. आमी टेक इट फॉर ग्रँटेड. क्रिस्तांव शिक्षण शिकून सिस्टरां आनी पाद्र्यां आनी टिचरां मस्त वावर करता तुमच्या भुरग्यां खातीर. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणूंक जाय, तांकां आमी शाबासकी पाठोवंक जाय. निमाणें जावन मगो न्हू एक ल्हानशें घडी सांगूंक हांव पेशिदां. भुरग्यांक आनी वडिलांक संबंद जाल्ले. हांगासर भुरगीं आसात पूण आयकनात, पूण वडिलां आसात आयकतात. थोडी मोबायलार आसात. आतां बरो वॉट्सॅप स्टेटस पळोवचें न्ही, फोटो काडून घालचे, कितेंय जावं. एक फावटी भुरग्यांची इंटरव्यू केली आनी तांकां 3 सवाल विचारले. फर्स्ट सवाल, वॉट यू डू नॉट लायक इन युअर मदर. तुमच्या आवयतय तुमकां पसंद जायनातले गूण खंयचे. एकली भुरगीं म्हणूं लागली, एक भुरगें म्हणूं लागलें म्हजी मम्मी म्हाका मारता. आनी एक म्हणूं लागलें म्हजी मम्मी म्हाका आयस्क्रीम दिना. आनी एकले म्हणूं लागले म्हजी मम्मी म्हाका टी व्ही पळोवंक सोडिना. आनी एकलो म्हणूं लागलो म्हजी मम्मी म्हाका चॉकलेट दिना. आनी एकलो म्हणटा म्हजी मम्मी भोवंक व्हरूंक वरिना, दुसऱ्या वाटो भोवंकय सोडिना. म्हजी मम्मी शेजारा भुरग्या वाटो खेळोंक सोडिना. म्हजी मम्मी मोबायल दिना. कंप्लेंटा वयर कंप्लेंटा. एक सवालाक मस्त जापी आयले. दुसऱ्या सवाल विचारलें, वॉट डू यू लायक इन अदर्स मॉम. तुमच्या इश्टा इश्टिणेच्या आवय तें कितें तुमी पसंत करतात. एकले म्हणूं लागलें रिमाची मम्मी म्हाका लायक, कित्याक म्हळ्यार तांच्या घरा गेल्यार बरें बरें पिवंक दिता. आनी सचिनाचो पप्पा आनी म्हाका लायक, घरा गेल्ल्या वेळार आयस्क्रीम आनी दिता. आनी शारलाची मम्मी म्हाका लायक, कित्याक म्हळ्यार हांव आनी शारल दोगांय जाणां भोवंक येता, म्हाका जोर करिना, मारिना. अशें मस्त सो मेनी पॉजिटीव थिंग्स अबाउट अदर्स मॉम. आपल्या आवय बापाय विशयांत मस्त नेगेटीव, पूण दुसऱ्या फ्रेंड्साच्या आवय बापायच्या विशयांत मस्त पॉजिटीव. थर्ड सवाल भोव गरजेचें, टुडे ऑनवर्ड्स शॅल वी इंटरचेंज. तुजी मम्मी बदली आंगी. तुमी म्हळें शारलाची मम्मी बरी, सचिनाचो पप्पा बरो आनी ताची मम्मी हाची मम्मी बरी बरी म्हळें न्ही गे, आज तावन बदली आंगी. नो. हरी एकली भुरगीं म्हणा लागली नो नो नो. मोगाच्या भुरग्यान आवय बापाय नो, तुमची भुरगीं पोकरी करतात, उपाद दितात, सांगलें आयकनात, पूण ती तुमचो मोग करतात. तुमकां सोड न्हू ती बिलकूल रावनात. देखून तुमच्या भुरग्यांचो मोग करा. सूख केल्या वेळार ती दिया आनी तांकां मोगान सांबाळा. आनी भुरग्यांनी विशेश जावन तुमकां पळय तुमी निजायकी बागी पुत्तूरची भुरगीं, तुमकां सोबीत बॅग मेळटा, प्रायज मेळटा आनी बिरयानी मेळटा, कबाब मेळटा. हें पुरा दुसऱ्या फिरगजेच्या भुरग्यांक मेळना. थोड्या फिरगजेंत सिंपल सेलेब्रेशन करता, जेवणी आसना, इल्लेशे ल्हानशे प्रायज दिवन ल्हानशे संभ्रम करून सोडटात. पूण हांगा तुमकां कितलीं कार्यक्रमां मेळटात. म्हाका भोगता हांव एक ल्हान भुरगो जावन पुत्तूर आसलो जाल्यार कितलें बरें आसलें. इल्लें डान्स करूंक, नाटक करूंक आनी पदरा सांगता इल्लोसो म्हाका मोग मेळटो, चॉकलेटां लॉलीपॉप मेळटे. पूण काले करचें कितेंय जावं, म्हाका एक हांगासर
पुत्तूर फिरगजेन ह्या कार्यक्रमांत वांटेली जावंक अवकाश करून दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. पूण एक सवाल विगार अनाउन्समेंटा वेळार कित्याक आसलो म्हणले सवाल जाप तेत दिताले. देव बरें करूं.